Oh, हांव फादर आंतोनियो आल्बुकेर्क, सांत आंद्रे इगोर्जेचो पाद्रीगार. आनी आयज आमचे इगोर्जेन आमी व्हडा दबाज्यान सांताचें पुरसांव मनयता. हे सांताचें पुरसांव खिरीत पुरसांव, परंपरीक पुरसांव. इतिहास आमकां सांगता ते भशेन 1617 वर्सा फ्रांसिस्कान पाद्रीनी पिलार कोवेत आसलो तांचो, थंयसर द वेल ऑफ वेरोनिका जेजूच्या मुखामळाची हें चित्र घेवन हें पुरसांव सुरू केलें. मागीर तो शेकडो सोंपता म्हणल्यार तांणी 65 इमाज्यो तातूंत जोडल्यो आनीक हे पिराचिताचें पुरसांव तांणी सुरू केलें. मागीर इतिहास आमकां फुडें सांगता 1835 वर्साक जेन्ना सगल्या आमच्या गोंयच्या धार्मिकांक धांवडायले तेन्ना जायत्यो इगोर्जो बंद पडल्यो, रिलिजियस ऑर्डर्स आसल्यो त्यो गेल्यो आनीक पुरसांव बंद जालें. पूण ही आमची इगोर्ज हांगा बांदली 1838 वर्साक. आनी तेन्ना थोड्यो इमाजी ज्यो उरलेल्यो त्यो आमचे इगोर्जेन हाडल्यो, 25 इमाजी. आनी तेन्नातान हें पुरसांव चालू आसा. आतां ह्या पुरसांवांक 31 इमाजी आसा आनी त्या भायर द वेल ऑफ वेरोनिका एक मुखेल चित्र जाचे वरवीं हें पुरसांव सुरू जालें. ह्या पुरसांवाचें खाशेलेपण म्हणल्यार आमच्या भारतांत तर हे असले पुरसांव एकूच, आनी कोण कोण म्हणटात आख्या संवसारांतूय बी रोमांक जाता आनी हांगा जाता. तितलेंच न्हय, हें पुरसांव तातूंत वांटो घेवंक सोबार तरेचो लोक येता. सगळे धर्माचे लोक आमकां हांगा दिश्टी पडटात आनी व्हडे भक्तीन ह्या पुरसांवांत जावं वो दुसऱ्या दिसाक तिसऱ्या दिसाक उमो आसता तेन्ना ते लोक भक्तीन येवन ह्या सगळ्या सांतांचो उमो घेतात. दे वेनरेट द सेंट्स. आमच्या गांवांत एक खेरीत एक दोबाजो कसो जातो आनी आमचे लोक जे परदेसान पासून आसा ते जायते जाण ह्या पुरसांवाक लागूनच परतून गोंया येता. इतली तांकां ह्या पुरसांवाची व्हडवीक आसा आनीक उमेद आसा. आमी ह्या वर्साक विशय घेतला तो म्हणल्यार सांता भक्तांची देख घेवया आनी तांचे भाशेन सर्गेची वाट चलुया. हो आमचो विशय खरो. पूण आमी खेरीत भाशेन ह्या वर्साक मागता जें झूज चलता देखीक करून मिडल इस्ट आनी इतलें वायट घडटा तें वायट बंद जावंक आमी खेरीत भाशेन ह्या पुरसांवान मागता. ह्या पुरसांवाची वाट लांब आनी पिराचिताच्या मनान जेन्ना इतलो लोक ह्या सांताक आपल्या खांदार घेवन चलता तेन्ना हे आमचे पिराचीत आमी हे वायट चलता ते संवसारान बंद जाल्यार पुरो म्हूण आमच्या आयच्या दिसाक खेरीत मागता. आमकां साबार लोकांचो तेंको मेळटा, जावं गव्हर्मेंट जावं आमचे लोकीक आसा तांकांय आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी आयज जे कोण हे पुरसांवां घेतले आनी ह्या दिसांनी उमे घेतले तांकां सगल्यांक आमी बरें आवडयता आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी तांचेर मागता. Depth of my soul.
presence I feel, your glory behold. You're great and marvelous. You are wonderful, beautiful, glorious. You live within me, you move within me, part of my life, you'll always be. It's your breath I take, your life I live, all that I have and own are all your gifts. Oh Lord, in the depth of my soul, your presence I feel, your glory behold. You're great and marvelous. You are wonderful, beautiful, glorious. हांव गोवावेल्या सेंट एंड्रू चर्चीचो मॉडरेटर आनी आमचे फादर आंतोनियो आल्बुकेर आनी फादर रुयल हे आमचे दोनूय पाद्री भाव बरे वावुरताय आनी ताच्या आसऱ्याखाल आमी हें सगळें पुरसांची मंदावळ करताय. हें पुरसांव 17th सेंच्युरीन स्टार्ट जाल्ले, जे आमचे पिळगे मरून गेले आनी तेंचे आमी फॉलोअप करताय. सगळे आमचे व्हडले गोंयचे भाव भयणां हे आमी पुरसांव बरे भाशेन हे सांत तयार करताय आनी पुरसांव करताय. आनी पुरसांव भावार्थान लोक येता, जायत्या गांवचो म्हणजे आख्ख्या गोंयचो म्हणल्यार जाता आनी ते गोंयचो हो लोक येवन आपआपले वाती जावं फुलां दिताय आनी मागलेलें तांकां मेवता म्हूण तीं येताय. ही जायतीं वर्सां जालीं. आमची सगळीं भाव भयणां खुशालकायेन करताय. हेजो कोरेजमाच्या कार्डारूच जाताय. हे आमचे एक रोमांक आनी आमचे गोवेल्या सेकेंड हे आमच्या. सो आमची सगळीं भाव भयणां भावार्थान येताय, मिसाकूय भाग घेताय आनी आमचो फादर आंतोनियो हे सगळीं मांदावळ बरे भाशेन करता. दुसरे ह्या फेस्ता दिसा आमचो दुसरे तेजे इश्ट पाद्री हाडटा आनी हे सगळीं मांदावळ बरे भाशेन जाता. दुसरे आमचे हे कॉन्फ्रारियाय वावुरताय, जावं दुसरी आमची संस्था आहाय जायती SSVP, PPC, पेटकॅट, हे सगळीं मांदावळ करपाक दुसरी आमची संस्था आहाय. ही सगळीं भाव भयणां ह्या आयच्या दिसाक खुशालकायेन करताय आनी आमकांय खूब खुशालकाय भोगता. हें सगळें आदिसान करून येयलें आमचें हें करताय. जायते भाव भयणां लंडनाक आसाय, तीं हांगासर येताय आनी खांदो मारताय. दुसरे आयज आमकां मातशें उणें जाल्यार दुसरे शेजारचे भाव भयणां येवन हिंगा खांदो मारपाक हाजीर जाताय. आनी सगळी आमची ही परंपरा आयज पासून आमी बरे भाशेन सांबाळून येयल्या. आख्खे वाड्याक जायतें व्हडलें पुरसांव हें सगळें मायक बायक घालून आनी बरे भाशेन हें सिस्टमॅटीक करून आमी सगळीं भाव भयणां वावुरताय. आणि हिंदू क्रिस्तांव भाव लागून मुस्लिम आमचे हिंगासर आसाय ते शेजाऱ्याक आमच्या वाड्यान म्हणजे विलेजीन आसाय ती लागून भाव भयणां भावार्थान आदीसान आमी तांकां जायत्या त्या जाग्यार थांबयताय. ती भाव भयणां पोंच्यान वयताय, भावार्थान मागताय. आयज आमचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम अशें म्हूण कांय ना, सगळीं आमी भाव भयणां कशें ह्या आदीसान पाडून येयल्लीं आसा. आनी सगळ्यांक तुमकां बरें पुरसांची हांव दिता. उसको उसके लिए है ना